लँडस्लायड टायप जाल्या म्हणजे कॉलेप्स जाला तें आमी पळयना बट द बिल्डर नायक जो तेजे कडेन उलयलो तो म्हणटा दॅट हीज कॉस्ट इवन रिपेअर जाता इन्क्लुडींग अ प्रॉस्पेक्टीव की आनी एक जे रो व्हील आहा थंय बी सिंक जाल्लें आहा सो तो तें म्हणटा आतां आपूण करूंक शकचो ना पावस जातकरूच करचें पडटा हें काम ते आतां स्टार्ट करता हांगा आमी डिजास्टर मॅनेजमेंट ओ WRD घालून करूंक शकताले बट सिन्स द बिल्डर इज हिमसेल्फ सेइंग दॅट ही विल डू इट विल नॉट डू इट काम जावन जालो इन्सिडेंट 3:30-4:30 दरम्यान जालो काल काल हां काल म्हणजे 3 तारीख आनी 4 काल इन्सिडेंट जालो 3:30 पावस आशिल्लो आनी पावस उदक हांगा व्हांवता अशें सकयल त्याच्या प्रेशरान म्हाका ही जमीन थोडी ही जाला आनी त्याच्या कारणान म्हाका दिसता ती पडली वॉल आनी वॉल पडल्यावर ती माती सरकली मातशी बाकी तशें लँडस्लायड अशें जावना पण ती वॉल पडली बेसिकली आनी फक्त आमी आतां जो शेताचो रोविला आसा तो आमी खाली केला आनी जस्ट प्रिकॉशन म्हणून आनी हांगा जो फ्लॅट आसा थंय तो रावना मनीस पण बिल्डींग घट आसा म्हणून इंजिनियरान सांगला सो देर इज नो प्रॉब्लेम विथ द बिल्डिंगेक काय धोका ना बिल्डिंगेक कितें धोको ना ओके आयज डेप्युटी कलेक्टर आनी MLA येयल्ले न्ही तेंच्यांनी कितें सांगलां तुमकां MLA आयिल्ले तांच्यांनी तांकां पळोवन घेतला मागीर तांणी हांचे कडेन बिल्डरा कडेन पण ते उलयले आनी बिल्डरान सांगला की हांव आमी करून घेतो कन्स्ट्रक्शन आनी तेंचे जे चीफ इंजिनियर आशिल्ले सिवील इंजिनियर ते आयिल्ले हांगा माधव कामत आनी मिस्टर निरेश नायक ते पण आयिल्ले आनी तांच्यांनी ते पळोवन गेले आनी माधव कामत म्हणलें की आमी मजबूत लाँग लायफ करून दितो सो तुमचें नांव माधव नाडकर चेअरमॅन न्ही सेक्रेटरी and chairman is Mr. Vinod Kanji. सोसायटी किती नाव Sapna Valley Cooperative Housing Society Limited. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.